वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो जुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुकाय सौम्या जेजून आपल्याशी सांग म्हणे सतस हांव तुमकां सांगता गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडस उरता तो मरत जाल्यार येतेश फळ दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव होगडोवन घेता जो कोण ह्या संवसारी आपल्या संत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणेक सांबाळटा कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकय आसतलो म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो देवाचे उतर्ये वाकडी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पवित्र सभेचें दिर्वें खंय आसा हाण दी म्हाका म्हणून फॉर्माण आयकल्लो सान लोरेस सिस्तूस दुसऱ्या पापसाहेबाचो 7 जाणां दियाकोना पैकी एकलो ताचेर विश्वास दवरून पापा साहेबान सगळ्या आर्च दियेसीसची आस्तबदीक ताच्या मुखेलपणा खाल दवरली ताचें आडळ तें तो पळयतलो आनी लोरेस चिंतिनातल्या बरी अधिकाऱ्यां उजीर चक्रवर्ती उदीर कसली जाप दिता ती आमकां अजून विस्मीत करता एकच उतर ऑगस्टाच्या 6 तारीखेर पापा सिस्तुसाक आनी हेर दियाकोनांक लगड काडल्लें चक्रवर्ती वालेरियनाच्या फॉर्माणाकाल सर्व बिस्पांक सर याजकांक आनी सर्व दियाकोनांक लगड काडूंक जाय म्हणलें फॉर्माण पूण हाका एकल्याक ताच्या दोळ्या मुखार विंगड दवरलो आनी तांकां लोरेसाच्या मुखार मारूंक व्हरून गेल्ले चक्रवर्तीन ताच्या सोजेरांनी पापाक आनी हेर दियाकोनांक व्हरता आसतना लोरेस पापाक कितें म्हणात वा कितें म्हळें जावयेत म्हणलें एक काल्पनीक रितीन सांत आंब्रोजान बरयल्ल्यो थोड्यो संगती तुमचे मुखार दवरता लोरेस मोर्ना कुशेन वेतेल्या सिस्तूस पापाक विचारता तुज्या पुता विणें तूं खंय वेताय बापा तुज्या दियाकोना विणें तूं खंय वेताय खंय धांवताय हे भाग्यवंत बिस्पा तुजो मणयारी तूं बलिदान भेटयता तुजो मणयारी नासतना तूं बलिदान भेटयनातलोय तर आज कित्याक तुका म्हजे वयर बेजाराय बापा हांव ना फावो म्हूण दिसता गी तुका पारकून पळय तुवें ना फावो आसल्याक विसरलोय गी सोम्याचें रगत वांटूंक दैवीक मिस्तेनांत वांटो घेवंक रगत वारोवंक म्हाका अवकाश दिनाय गी कसलीं बोगणां आसलीं जावयेत म्हणून सांत आंब्रोजो ती उतरायता आनी पिंतरायता कितलो लक्षिलो मोगासो ओ सान लोरेसान विश्वासी साकोर सान लोरेसाची जिणी मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक मोगासो तेस्तामेंत
आनी हो तेस्तामेंत आमचे मुखार आसा. हाचे विशांत पापा सान लियांव वा लियो वर्तो म्हणटालो, उज्याच्यो जिबो ताचे थंय जळच्या क्रिस्ताच्या मोगाचेर जैत व्हरूंक सकल्यो नात. ताच्या भितर एक उजो आसलो, तो भायल्या उज्याच्या की चड बलिश्ट. भायल्यान जळसो उजो, भितर जळच्या उज्याच्या की अस्कत म्हूण ताणें आमकां दाखयला. सांलियो वर्तो परतून ताचे विशयान सांगता, उदेंतीतावन अस्तमते पर्यंत सगळ्या संवसारार देवान ताचें नांव इतलें महिमेवंत केलें की जशें जेरुजल्यांत स्टेफनाची महिमा परजळ्ळी, तशेंच रोमांत लॉरेसाक महिमे करूंक देवाची खुशी आसली. हे दोग जाण दियाकोन, एकलो जेरुजल्यांत आनी एकलो रोमांत, आजून दियाकोनांची म्हणजे सोम्याच्या सेवकांची वडवीक गायतात. हेचो वांजेल ह्या सुपेस्ता खातीर म्हणून पवित्र सभेन नमियारलो. गोवांचो कर्ण मातयेक पडोवन मेल्ले करीत तो एकोडो सुरता. तो मरत जाल्यार येतेस्ट फळ दिता. जेजून खंयसर सांगली उतरां ही जेरुजल्यांत रावून सांगली. पास्का पेस्ताच्या संदर्भार तो जेरुजल्या पावलो. तें पास्क ताचें निमाणें. ताच्या उपरांत ताचें मरणाचें आनी जिवनपणाचें ह्या उतरवणेचें पास्क आसा. मतींत सारकें जेजूक कळीत आसलें. आनी थंयसर थोडे ग्रेक उलोवचे फिलिपा लागीं येवन विचारतात, आमकां जेजूक दाखय, आमकां जेजूक मेळोवंक जाय. आनी फिलीप तांकां जेजू चर्चीन व्हरता. ग्रेक उलोवचे ग्रेक नांव आसच्या एका सिसाक आपोवन व्हरून येतात जेजूक मेळच्याक. आनी जेजू तवळ आपल्या मरणाची खबर ह्या रितीन सांगता. पयलें तो आनी एका रितीन सांगतलो. पयलें जेजू ताच्या मरणाची खबर म्हाका ऊस उबारल्या वेळार हांव सर मनशांक म्हजे सरशी ओडटलो म्हणून म्हणलें. पूण आज जेजू जाल्यार तो आपूण खंडीत मरता, खरेंच मरता, म्हाका जमनीन पुरतात म्हूण दाखोवच्याक गोवांचो कर्ण मातयेन पडोवन मेल्ले करीत तो एकोडोच उरता. तो मेलो जाल्यार येतेस्त प्रतिफळ दिता. आनी तसो प्रतिफळ आमी हांगासर. आनी आज संवसारभर सगळ्या इगर्जांनी आनी सर कोपेलांनी जमता तो लोक. केदो व्हडलो हो जोमो. आमी तसो एक वांटो मात्र, पणी तरी त्याच पवित्र सभेचे आपोस्तलांच्या बुन्यादीचेर बांदलेल्या, मार्तिरांच्या रक्ताचेर बांदलेल्या त्या पवित्र सभेचो वांटो. कितें अर्थ जावयेत जेजू आपणाचें मरण अशें सांगता आसतना आनी आमकां तो म्हजो पाटलाव कर म्हूण आपयता आसतना कितें आमकां सांगता मोगाच्यानो? तो म्हणटा, हे म्हजो पाटलाव कर म्हणटस कोण म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता जाल्यार आपणाकच इन्कार करून दी, आपलो कुरीस घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवं दी. म्हज्या पाटल्यान, म्हज्या मुखल्यान न्हय, म्हज्या कुशीन न्हय, म्हज्या पाटल्यान. म्हळ्यार पयलें हांव तुमचे खातीर, तुमकां जिवीत दिवचे खातीर मोरोंक वेता आनी म्हज्या फाटल्यान तुमी येया मोरोंक म्हज्या सांगाता. देखून पाटलाव करचें म्हळ्यार मोरचें म्हणलो शब्द स्पश्ट तें जुवांवच्या वांजेलांत निमाण्या अंतार बरयलां ताणें. जेजून पेद्रूक म्हळें, तूं म्हजो पाटलाव कर. आनी जुवांव एक शारो घालता, खंयच्या तराच्या मरणांत तो ताका महिमा दितलो, देवाक महिमा दितलो गे म्हणून म्हणच्याक सोम्यान ही उतरां म्हणली, तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणून. पूण आमी हो शब्द सारको समजला गी म्हणलें विचारूंक जाय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आमी थोडे फावटी ह्या जावंक भायर सरता आसतना आनी धार्मीक जावंक भायर सरता आसतना हांव कोणाची टिका करिना, हांव एक याजाक. पूण आमकां विचारता, तूं कित्याक येताय पाद्र्याप जावं, कित्याक जाताय सिस्टर जावं म्हणटा न्हू जेजूचो पाटलाव करूंक. आमी चरित्रां वाचून गेल्ल्या न्हय पवित्र सभेची. आमकां सगळी पवित्र सभेची चरित्रां पाटलाव करचें म्हळ्यार मरण, क्रूर मरण म्हणलें तवळ समजूंक नातलें. पूण दीस वेता वेताना असो अर्थ जावं धार्मीक घरांत ह्या जाजाकी जिवीत जियेतना ह्या लोकांची सेवा करतना आमकां कळटा. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयतात वरिस्थांत कितें जालें, कितें जातें आसा. आनी फाटल्या
2008 इसवेतावन कितें जातें आसा जावं कंदमालांत या ओरिसाच्या इतर भागांनी आनी भारताच्या थंय थंय ल्हान ल्हान जाग्यांनी आड रावचें, बायबल वणकाणोवचो, जैलांत घालचें, निरापराधी म्हूण कळीत आसल्यार अपराध्या बरीं व्हड व्हड सेक्शनां घालचीं आनी भायर येनातल्या बरीं पळोवचें. तरी मावून रावान मोगान तांकां जाप दिवची. ही जाप सांत लोरेसाची सादण. मारूंक व्हरच्या शेळये बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताका कायलीर बाजूंक कठीण उज्याचेर, बारीक उज्याचेर बाजूंक आज्ञा दिल्ली. आनी आमकां सांगता कसली कायल ती सरळांची केल्ली ताचेर उजार बसतना लोरेस रडनातलो, ताच्या बदलाक तारीफ उलयतलो म्हणून. मार्तीर मरूंक अशेंय साध्य गे म्हणलें आनी हाच्या भितरलो उजो कसलो जावयेत गे म्हणलें लोरेस आमकां आज सांगून दिता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमी क्रिस्तांव, आमी मान वडपण भगतांव क्रिस्तांव, क्रिस्ताक नेसलेलो, क्रिस्ताचें व्यक्तित्व नेसलेलो वा त्या लायिल्लो वा त्या लायिल्ली म्हणून सांगचे तसली मनशां पाटलाव करचो म्हणल्या शब्दाचो अर्थ समजूंक आज सांत लोरेसाक पळय जाय. आमचे क्रिस्तांवाचे संभ्रम कशे आसात आनी ह्या संभ्रमाचो अर्थ आमी खंयच्या रितीन करता तें पळयत आसतना दुर्बळ्यांक व्हरून हीच पवित्र सभेची आस्त म्हणलो लोरेस आमकां खंयपणी जळकता गी. येदे व्हडल्या अधिकार आसलेल्या चक्रवर्ती मुखार हीच पवित्र सभेची आस्त म्हणून आंगळ्या पांगळ्यांक सोलोव तांकां नातल्यां पिडेस्तांक बगलेन दवरल्यां रास कर्ण रोमाक व्हरता आसतना तें जाल्लें घडीत आमच्या मतीक कांयपण येता गी. आमी संभ्रम आचरण करता आसतना दाराळ तराचे संभ्रम आसात आनी ह्या दिसांनी आमचे क्रिस्तांवाचे संभ्रम व्हडले व्हडले जाते येता. मस्तो आवाज आनी मस्तो कर्स रीणकाण सयत. आनी तशें आसतना जर तर सांत लोरेसाचो आमकां उडास आयलो जाल्यार आज म्हजी दौलत वडपण दाखोवंक कारां, बॅनरां, बँडां, पटाक्यो, गरनाळी हाचे विशयान चिंतच्या बदलाक आज हांवें कुर्सूंक म्हजी बजेट इतली जाल्यार तांतलो इतलो वांटो हांव कितलो म्हूण सांगना. तुमच्या तांकी प्रमाणे हो म्हज्या पवित्र सभेच्या दिरव्याच्या भंडाराक वेतलो म्हणून. दिरवे म्हळ्यार पाद्र्यापाच्या घरा म्हणून सांगना, बिस्पाच्या घरा म्हणून सांगना, पूण पवित्र सभेच्या भंडार जावन आसल्या दुर्बळ्यांक, कश्टतेल्यांक, गत आदार नातल्ल्यांक, निराश्रितांक, घर नातल्ल्यांक आनी इतर साबार तरांनी कश्टतेल्यांक पिडेस्तां आसात, मरणांतीक पिडेंत आसात, तसल्यांक हो एक वांटो मेळटा जाल्यार आमी खरेंच सोम्याचे पाटलावदारी. कित्याक आमी आमकांच इन्कार करून सोम्याक दिल्ले बरें जातलें. त्याग आमी करचो, त्याग आमच्या मरणाचो एक वांटो, सोम्याच्या पाटलाव असो एक वांटो. आज देखून हर एकलो हाचें दुसरें वाचप, हर एकलो आपल्या काळजान निर्णय केल्ल्या प्रकार दिवं, रडकुऱ्या मनान न्हय, दक्षिणे खातीरय न्हय, दिवचें म्हळ्यार मरचें. दिल्लें तें नांव पाटीं काडूंक आमी एक फाटीं कंथार म्हणटाले आदल्या थोड्या वर्सां आदीं, संतोश म्हजो केदो व्हडलो, मोग सोदतलो आतां मेळ्ळो. देवान आमकां दिल्लें तें आमी दिता, तें फाटीं काडूंक ना म्हणून. देखून आमी कितें दिता ताच्या विशयान फाटीं काडिनासतना बरेंपण जाल्लें म्हणून संतोश पावूंक आज आमकां एक बरो अवकाश. उदार मनान ताणें दुर्बळ्यांक वांटलें, ताचें दान धर्म सासणाक बाळटा. किर्तन 112 हांतलीं उतरां, किर्तन 112. दुर्बळ्यांक ताणें उदार मनान वांटलें. जें कितें पवित्र पुस्तक सांगता तें आमी करूंक शकता. आज देखून पवित्र सभा उबी आसा, संभ्रम करता जाल्यार मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, असल्या मार्तिरांच्या, प्रावाद्यांच्या, आपोस्तलांच्या, जेजूच्या सिसांचे रक्ताचेर बांदून हाडली पवित्र सभा. तातूंत आमचेंय रगत मेळोवंक साद आसा एक दीस, म्हजेंय तुमचेंय मेळोवंक साद आसा, पयस नांत कोणान दीस. देखून खंयचेंय आमी काम करतना
हे सोम्या जेजूच्या जिवितांत आळ पडटा गी म्हणलें एक विसारूंक बरो अवकाश देखून आज आमी हांगा तावन खंडीत जावन सोम्या तावन लॉरेसाच्या विनवणेकाल बरेपण आशेवन येता आनी तें बरेपण म्हजे तावनूच मेळत हेरांकीय मेळोवन दी म्हणून आशेवन मागोवन आमी फुडें सरया.